एका वटेन एमपीटीचें विस्तारीकरण सुरू आशिल्लें आनी दुसरे वटेन सरकारान म्हणजे केंद्र सरकारान न्हंयांचें राष्ट्रीयकरण अशी एक योजना हाडली. गोंयच्यो 7 न्हंयो त्या योजने अंतर्गत येवपाच्यो आशिल्ल्यो आनी जेन्ना ही योजना जाहीर जाली तेन्ना ताका परत एकदां गोंयकारांनी जे जागृत गोंयकार आसात तांणी विरोध करपाक स्टार्ट केलो. आनी ताची विरोधाची कारणां कितें आशिल्लीं तर ह्या कार्यकर्त्यांचें म्हणणें आशिल्लें की सरकार हे खंय तरी लिपून चोरून ह्यो योजना हाडटा जाचो फायदो कोणाक तरी सरकार करपाक सोदता. ते मागीर कॅसिनो आसूं दी, ते मागीर कोळशाचे वाहतूक आसूं दी किंवा आनी कित्या खातीर आसूं दी. आनी तेन्ना सरकारान एक ठाम भुमिका घेतिल्ली ना, आमकां तातूंतल्यान ट्रान्सपोर्टेशन वाडोवपाचें आसा, तातूंतल्यान आमकां माल वाहतूक वाडोवपाची आसा आनी खूब कितें कितें सांगिल्लें. आनी सरकार आपल्या भुमिकेचेर ठाम आशिल्लें. काल जेन्ना हे कोळशाचो विशय जालो आनी वास्को हॉस्पेट ह्या मार्गाचेर आमी कोळशाची वाहतूक करपाचें आसा अशें जेन्ना केंद्रीय मंत्रालयान एक ट्विटाच्या हातूंतल्यान जाहीर केलें तेन्ना एक आनी दुबाव येवपाक लागलो की हें जें राष्ट्रीयकरण आसा न्हंयाचें ताचो ह्या कोळशाच्या वाहतुकी कडेन कितें संबंद आसा काय कितें. आनी आतां तर लोकांक खुबश्या जाणांक आतां दुबाव येवपाक लागलो की तो आसा म्हणून. एमपीटींतल्यान खंयच्या किंवा एक ऑफशोर हातूंतल्यान जो पोर्ट जे आर्टिफिशियल तयार करता तातूंतल्यान कोळसो हाडून ह्या न्हंयाच्या हातूंतल्यान खंयच्या तरी जेटीचेर तो कोळसो व्हरप आनी थंयच्यान मागीर ट्रकांतल्यान तो कोळसो भायल्या राज्यान धाडप अशी कितें येवजण आसा काय कितें सरकाराची किंवा त्या कंपनीची जाका सरकार खंय तरी एक आपले परीन मदत करपाक सोदता ताची कितें आसा काय कितें असो एक दुबाव आतां लोकांक येवपाक लागलो.